तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता. आयच्या मिसाचे भेट आमी भेटयता जेनेसा सिल्वेरा जो आपलो वाडदीस समोरता. तशेंच मागताना मागुया सनी फेर्नांडीस, फेलिसिदाद फेर्नांडीस, रोजारियो लिमा, नाझारेथ लिमा, लुइजा लिमा, एंटनी फेर्नांडीस, फिलोमेना फेर्नांडीस, जुआ फेर्नांडीस, मारिया मिश्रा, क्लीन आनी प्रियांका. आमच्यो ज्यो गरजो आसा ते आमी देवा मुखार घालुया. बापाचे नांवेन, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, संवसाराच्या दोऱ्यांत आमचे जिविताची होडे ताणटना वाडोळ मोड येता तेन्ना जायते पावट आमची नदर जेजू वयली हालता दोलता आनी बोरवासो नासलेल्या मनशांक कशी आमी जाता. आयचो सेर्वादोर आमकां भिरांतीचे बांदपास तोडून बेलेल्या काळजाक धीर दिवंक, साळलेल्या आत्म्यांक वाट दाखोवंक आनी निराशा मनाक बोरवासो दिवंक आमकां आपयता. हेंच मनान दवरून आयचो विशय बांदपास तोडुया, बोरवासाची मनशां जावया. आमी सगळे यात्रेकार बोरवासाची आनी बोरवासो आमकां फटयना. आयज बोणकोनीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार पालतना बोणकोनींत आसलेल्या भावा भयणां ताच्या कुटुंबान आनी ताची सेवा करूंक पासत मागुया. आमा समेस्तांनी भोव करून बोणकोनींत कोश्टताल्याचे जेजू आपले नदर दवरून जिविताच येतल्या वाडोळ मोड फुडो करूंक तांकां आमी आमकांय ह्या मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया. आयच्या तिनूय वाचपांनी देव आमकां आमचो भावाट थीर करूंक, आमचो भावाट आमच्या कोन्या उद्देशीन दाखोवंक आमकां उलो कोत्ता. आनी आमच्या भावाच्या उद्देशी दुसऱ्यांक आमी बोरवोसो दिवंक हीच आमकां आयची समोर आमकां आपयता. पूण जायते पावटी आमचो भावाट सोडून, आमचो भावाट आमी पयस दवरून आमी वायट उतरां, वायट कोन्यो आमी आपणायल्या. तर हे आमच्या कोन्याचे उतराचें आमी दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बाकीयो सदांच आंकवार मारये सगळ्यांक तिदुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात प्रार्थना मागता. आनी सोद पदवेदार देव आमची काकूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Soka
महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोनीच्या राया सोलपोतेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका अभिवासा तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकट्यात तुझा सोम्या देवा देवाची शिर्डे तू संसाराचे पाप काढाय आमची Meu Papache, mãe, vem Jesus pensar. É nosso convite, é nosso esforço, é nosso corpo. É nosso convite, é nosso esforço, é nosso corpo. Mãe, Madeva. Ani Shanti Taja Ishta Sosari Moima Deva Usorgi Ani Shanti Taja Ishta Sosari Amen. आम्ही प्रार्थूया सोर पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलाय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें भासलेलें दायज आमकां जोडोशें कोर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप आमचे पुर्वजांक आदी फुडें ते रातीची खबर सांगलोली हे पोरी आपणे कसले सोपुताचेर विस्वास दवरलोलो ते जाणा जावन तांकां धीर आनी संतोष मेलूंक जाय आसलो प्रमाणीक मनशाचें तारण आनी दुस्मानाचें निसंटण जातलें म्हूण तुजी पोरजां रावताली कित्याक ज्या कर्तुत्वान आमच्या दुस्मानांक तुवें कास लायली त्याच कर्तुत्वान आमकां तुजेशी आपयली आनी मोहिमेवंत केली सुखान तशें दुखान बोक्त भागीदार जावच्याक प्रमाणीक मनशांच्या भुरग्यांनी
गुप्ती येवन भेटयलो आनी एका मनान तांणी देवाचो करार मानून घेतलो आनी थंयचे थंयच तीं आपल्या पुर्वजांची गितां गावूंक लागलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोवकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी हें स्त्रोत आमी गावुया. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या अनेक पावडी गाऊया. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उलास सोडात. प्रमाणीक काळजांच्या मनशांक असली वाकांनी सोंपता. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपले दायज करून ताणें बिचून काडल्या. जबाब. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवता तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दानो दितलो. जबाब. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. हिब्रुवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, बावार्थ म्हणजे कितें? बावार्थ आमी रावतात तें बरें देण्याची खात्री आनी आमच्यान पळोवंक जायनात त्या वस्तूचो पुरावो. बावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवली. बावार्थाक लागून अब्राहाम दायज कशें आपणाक मेलचो आसलो त्या देशांत वचूंक देवाच्या उतराक कालतो जालो आनी खंय वेता तें नोकलो जावनूय तो वाटेक लागलो. बासायलोल्या देशांत पोरको कसो तो बावार्थान जियेलो. देवाची तीच बासावणी घेतलोल्या इजाका आनी जाकोबा बारोबर तो तोंबुयनी रावलो, कारण तो देवान येवजिल्ल्या आनी देवानूच बुन्याद घालून बांदलोल्या शाराक रावतालो. बावार्थाक लागून उतार पिरायेर पावलोली अब्राहमाची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणा लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा तावन मोलबा वेले नोखेत्राक इतली आनी मेजूंक जाय नसलेल्या वेले वेले रेवेच्या कोण्या इतली सोसोट उठपोन जाली. देवाचे उतोरे. देवाचे उडोवकार. सगळीं उबी रावया आनी उदकाराक आमी गायन गावुया. B10 पेज 27. B10 पान 27. आमी 5वो श्लोक गावचो. जय सर्वेस्परा
Salves po तुमचे सवे आसू Luca Podmone, Gesù Christa ce shuvotoman. जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें सुपल्या हिंडा कसलोच हुस्को दवरूं नाकात कित्याक तुमकां आपलें राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाची खुशी जाला तुमचे कडेन आसा तितलें विकून दोन दान करात पोरण्यो जावन पिजनात तसल्यो पोतयो स्वर्गार सोरनास तसल्यो थेवो तुमकां करून घेयात थंय चोर पावना आनी सासणूय खावन इबाड करिना तुजो थेवो आसा थंय तुजें कालिजूय आसतलें तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवो घेयात आपलो दोनी लग्न उत्सवतान परत येवन दारार मारिना फुडें तांकां दार उगडचे खातीर तांची वायट पळोवन रावता तसल्या मनशा पोरी तुमी जायात दोनी येता तेन्ना तांकां जागे मेळटा ती चाकोर बागी खरेंच तुमकां सांगता तो आपल्या पेंटाक बांदतलो तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो आनी दुसरे पारार व तिसरे पारार येता आनी ताका तशेंच मेळटा ते चाकोर बागी हें मात जाणो जायात खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाविणीत तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोंक दिवचो नासलो तुमी तशेंच रावात कित्याक चितो नासलोल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो तेन्ना पेद्रून म्हणलें सायबा आमकां वो हेरा सोमेस्ताकूय तूं ही वापार सांगताय जेजून अशी जाप दिली घरांत आसलेल्या वखदार गरजेचें माप मेजून दिवंक दोनी आपल्या गोरबाराच्या स्वता दिल्ल्या कोणा विश्वासी आनी शाणो कारबारी जायत तो तुमकां दिसता आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसा तो मेळत तो चाकर सुभागी हांव तुमकां खरेंच सांगता आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका स्वता दितलो पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करतलो अशी आपणा भितर कोणें म्हणलेलो चाकर आपल्या हेरा चाकरांक आनी चाकोनींक मारूंक आनी आपले खावंक पिवून आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावो नासलेल्या दिसा आनी तो नकळो त्या वेळार त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडून तो विश्वासी बरोबर तांकां भायर उडयतलो आपल्या दुनियाची खुशी कितें तें जाणूय तो पाळूंक तयार ना तसल्या चाकरांक खूब सोटेचो मार पडटलो तें कितें ती नकळो आसलोल्या त्या कुटुंबाचे खास फावो जाल्यार तांकां थोडोच सोटी पडटली ज्या कोणाक चड दिलेलें आसा तांच्या कडल्यान देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातळलेलें आसा ताच्या कडल्यान देव चड घेतलो
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. एक भुरगो आपली माय कशी भाशेन केक कोत्ता, बिस्कीट कोत्ता, पाव कोत्ता, तें तो चित्रान पळयतालो. आनी जेन्ना ताच्या आवयचो वाडदीस लागीं पावलो तेन्ना ताणें चिंतलें, होय आपुणूय आपल्या आवयक केक कोत्तलो, एक बर्थडे केक कोत्तलो. तो जेन्ना ताची आवय कामा खातीर भायर गेली तेन्ना तें ताची आवयचें पुस्तक, थंय रेसिपी आसता पळय, तें पुस्तक घेवन तो केक करूंक लागलो. पूण ती रेसिपी ताका खूब सोंपी लागली आनी ताणें चिंतलें, होय अशें आसचें ना, तर आपणाक जाय पळय ते भाशेन आपूण केक कोत्तलो, हें ताणें फर्मायलें. आनी उपरांत ताणें पीठ घेतलें, साखर घेतलें, दूद घेतलें आनी दुदा बरोबर आपल्या आवयचें आवडटें फळ आसा पळय तेंवूय घातलें. आपल्या आवयचें आवडटी भाजी आसली तिवूय ताणें केकीन घातली. केकीन कोण भाजी घालता? ना. पूण ह्या भुरग्यान घातलें. कित्याक? ताका आपल्या आवयच्या पुस्तकाचेर बरोवचो नासलो आनी केक करून ताणें आवनान घातलें. आनी आवय बाबडी कामासान परत आयली आनी ताणें भुरग्यान ताका हॅप्पी बर्थडे म्हणून आवयक स्वागत केलो. आनी ताणें म्हणलें, आवय तुजे पासत हांवें एक व्हडली केक केला. आनी आवयन तो आवोन उकडलो आनी भुरग्यान बाबड्यान केक करूंक जाय आसली त्या केकीचो फातोर जालो. भुरग्याक आवयचो मोग आसलो तें बरें आसलें. भुरगो आवयक केक करूंक दिवंक सोदतालो पूण भुरग्याक आवयच्या पुस्तकाचेर भावार्थ नासलो. ताका लागून ताका जाय पळय तें फळ ताका भोगूंक पावोंक ना. आनी आयची तिनूय वाचपां आमकां भावार्थ दवरूंक आपयता. पयलें वाचप जाणवायाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा की कशे भाशेन इज्रायल पोळजाक सुटका मेळ्ळी. 500 वर्सां तांणी गुलामपणान सारलोली. तांचो भावार्थ मोडलोलो, तुटलोलो, काबार जालोलो. पूण जेन्ना देवान मोजेसाक धाडलो तेन्ना देवाक जाय तें त्या मनशांनी इज्रायल पोळजांनी केली आनी त्या पासत तांकां सोडवण फावो जाली. हें आमी आयच्या पयल्या वाचपान पळयता. आनी दुसऱ्या वाचपान हेब्रावाच्या चिटीन आमी पळयता की कशे भाशेन आमकां ज्या मनशांनी भावार्थ दाखयलो हाचें उदाहरण आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपान मेळटा. पूण अदीक करून आब्राम, ज्या लोकांनी म्हणलेलें की जाणटे पिरायेर ताका संसद फावो जावची ना, जाणटे पिरायेर ताका आनी ताच्या बायलाक एक भुरग्याचें दान मेळचें ना, भुरग्याचें दायज मेळचें ना. देवान असल्या मनशाक भुरग्यां फावो करून ताका एक व्हडली पोरजां फावो केली. कित्याक? देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो. देवाक जाय तें जिवीत तो जिवन देवाचें काळजाचो मोग ताणें अणभवलो. हें आमी अब्रामाच्या जिवितान पळयता. जेन्ना आमी देवाक जाय तें कोत्ता, देवाक जाय ते भाशेन आमचें जिवीत पाळटा, देवाचेर भावार्थ दवरता, त्या वेळार आमकां देवीक वस्तू भोगूंक मेळटा. हो जावन आसा भावार्थ. आनी 2 तरेचे भावार्थ आसता. एक सादो भावार्थ जेन्ना आमी प्रार्थना कोत्ता, तियोस कोत्ता, मागणें कोत्ता, मिसाक येता, तो सादो भावार्थ. आनी ह्या साद्या भावार्थाक लागून देवा मोदें आनी आमच्या मोदें तो संबंद आसा तो वाडटा. हो सादो भावार्थ. पूण दुसरो भावार्थ आसा पळय तो खोल भावार्थ. आनी हाचें उदाहरण आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपान मेळटा. जेन्ना देवान आब्रामाक म्हणलें, तुजो एकलोच पूत आसा तो तूं म्हाका भेटय. आनी आब्रामान आपल्या काळजाचेर फातर दवरून
तो बोली करूंक तयार जालो हो ताचो भावाट पळोवन देवान ताका बेसावांनी बोल्लें आनी मनशाच्या इतिहासान आब्रामाचें नांव बरयलेलें आसा. फकत तोच न्हय, आब्राम, आयझॅक, जाकोब आनी मोझेस ह्या सगळ्या लोकांनी भावाट दाखयलो. भावाता प्रमाणे आपले जिवीत जियेले त्या पासत इतिहासान मनशाच्या इतिहासान हांचें नांव बरयलेलें आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ करुया. भावात म्हणल्यार देवाचो ताळो आयकप आनी ह्या देवाच्या ताळ्याक विस्वाशी रावप हो जावन आसा भावाट. आनी विश्वासीपण जेजूक खूब मानवता. तो म्हणटा जेन्ना दोनी घारा येता आनी दोनयाची वाट पळयत चाकोर बसलेलो आसा, दोनयाचे वाट पळयत चाकोर रावलेलो आसा, तो विश्वासी चाकोर ताका मेळ्ळ्यार जेजू म्हणटा आपूण ताची सेवा करतलो. ताच्या विश्वासीपणाक लागून आमचो देव ताची सेवा करतलो. पूण जी लोकां विश्वासी जिवीत जियेना तांचे निती देव घेतलो, देव तांची जोडटी घेतलो. हें आमी आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता. आनी माणी कडेन मोगाच्या भावा भयणीन, होय, आमच्या कोन्ये उद्देशी आमी हो भावात दाखोवंक जाय. फकत देव कितें सांगता तें फकत आयकलें तेंच पुरो ना. आमच्या कोन्ये उद्देशी आमी हो भावात दाखोवंक जाय. जेन्ना जिवितांत त्रास येता, देवा वयलो जेन्ना हो भावाट हालता, इगोज माता जे आमकां शिकयता ताचे वयर आमकां विस्वास ना, पूण तोरी आसतना आमी आमचो भावाट दाखयता, जायना त्या वेळारूय आमी हो भावाट पाळटा, तेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आमच्या जिवितान खोल भावाट दाखयता. जर तर त्या भुरग्या भाशेन आपल्या आवयचेर तो भावाट ना जाल्यार जायतें फळ आमी आमकां अणभवूंक पावचें ना. तर मागुया ह्या मिसाचे भेटेन देवा वयलो आमचो भावाट वाडून आनी जावं सुखीन तशेंच दुखांत हो भावाट आमी पाळून आनी देवाक विस्वाशी रावूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. देवा वयलो भावाट आमी बारोबर आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोद पदवेदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, नाकार मरीत हांवें जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसलें, ताका क्रुसार तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोद पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिवी आनी मेलेल्यांची मनसुकी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकचार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थान आमच्यो ज्यो गरजो आसा ती आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे देवाचेर भावार दवरून परवसांची मनशां जावं शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या सरकारी राजकी आनी समाजीक मनशांनी जेजूचे शिकवणी पडमोणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपली जबाबदारी चलोवंक आनी हे वरवीं आमचो समाज नवो करूंक वावरूंक
बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कोणकोणीन आसलेल्या तशें समाजाचे वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटांचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. कोणकोणीन वावर करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा हे मिसावांत आप कुशीन वावुरतल्यांक जेजू भाशेन सेवा करतना खालतिकाय आनी ल्हानविकाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सोरेस्परा देवा, आमचो बाबा तुजे वयर वाडय आनी बाबाचो उद्देशी जायतें फळ आमी भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेठून एक आमी गायन गावया. C2 आमची पोडे वरदाना पान 28. C2 पेज 28. म्हज्या भावा भयणीनो, हें मोजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटूची देणी तुज्या काकुतीन तूंच आमच्या हातांतली घेताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करूंक आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरात बाळगता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें करून आमी फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडवली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जेवणपणांत जिखली आमकां आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगातीन निरंतरीन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगल्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेच मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Baba tato good porgotuja. Gesù vero, Gesù ci bonzana, Gesù novia e toro, Gesù novia e toro. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा, सिमिया ताच्या आदारी गोळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोती मेलेल्या समेस्तांक तुजे पुरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, बागेवन दोरदूत, बागेवन दुजे तिचो पोती आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोत बेतार बापा
Sorvondonani voivotuka, sasna cha sasna. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेल्या प्रार्थना आता आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणी पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सोगली सुभागी. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना गायन गावुया. मुझे मासू कोरेकाण पान D30 पान 60 आणि 3 D30 पेज 63. Moje masu korega, zagur more ya korza, karzak tukcha lagyata, nagoya moja roka, karzak tukcha lagyata, nagoya moja roka. Amche kari zadreta, Jesu dukameta, tuji vat kodoi dasan dukagyo koshi zata. Amche kari zadreta,
वाट पळोय पळोय दासा तुका घेवन खोशी जाता जो कोण मोचे मास्ताता रोगोन मोचे पियेता तो मोचे सोबे रावता हांवूय ताच्या सांगाता तो मोचे सोबे रावता हांवूय ताच्या सांगाता आमचे काळीज काळीज सोदरेता जेजू तुका वेता तुझी वाट पळोय पळोय दासा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीज काळीज सोदरेता जेजू तुका वेता तुझी वाट पळोय पळोय दासा तुका घेवन खोशी जाता आम्ही प्रार्थूया. मोगाळा बापा, तुवें सोंस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी ताचे स्वताच्या उजवाडांत आनी थीर जावं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन. बसूया. म्हजे भयण आयची मिसाची भेट भेटयल्या फादर वेलिन्सन ताका आमी काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी जेन्ना गरज पडल्या येवन हांगासर मिसाची भेट भेटूंक आमकां ताणें आदार केला. पदवीकाराच्या नांवान म्हज्या नांवान आनी सगळ्या फ्रिगोस्काराच्या नांवान फादर तुका काळ सांगता देव बरें करूं आनी हांव तुजे आनी तुज्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. आयची मिसाची मांडवळ केल्या तांकां आमी काळ सांगता देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या आयताराक कलेक्शन जालां 88,830 रुपीज. वेनसडे कलेक्शन जालां 8,820 आनीक सेकेंड कलेक्शन जालां 54,280 रुपीज. तुमकां सगळ्यांक काळ सांगता देव बरें करूं आनी हांव तुमचे आनी तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. बुधवारा दीस ऑगस्टाचे 13वेर सांत आंतोनीच्या कॉपेलांत मीस सांजे 6 वाजता. ऑगस्टाचे 15वेर अंकवार मारीच्या स्वर्गार वरणाची परब. त्या दिसाक मिसा सकाळी येपोरी सकाळी 6:30 वाजता PPC वांगडी मिसाचें मांडावळ करूं. 8 वाजता कॅटेकिस मांडावळ करतली आनी 9:15 वाजता इंग्लिशीन मीस जातलें. केरांत कॉपेलांत मीस सकाळी 8 वाजता. त्या दिसाक जें आमचें कलेक्शन जाता तें सगळें मिशन ऑफ दामान हांगासर वेतोलें. तशेंच मागीर सांजेर आमची तालिगांव युनिटी कप आसा 3 वाजता सुरू जातली. वर्साच्या वर्साक घडटा आमची एक्टिविटी आनी आमी बरे भाशेन वांटो घेता. आमचे तरणाटी तालिगांव युनिटी कप घडोवन हाडटात. सगळी मांडावळ केलेली आसा
PPC मेंबर्सांक वाड्या वाड्यांनी तुमची जी पार्टिसिपेट जातली तांची नांवां तुमी दिवची. तशेंच वाड्या वाड्यांनी आमी स्वीट्स हाडटा, जावं पातोळ्यो, जावं दोदोल आनी कितें ना दोदोल ना ओके रुची हातां काडनाकात ओके. त्या दिसाक येयात युनिटी काप आसा त्या दिसाक तुमी सांजेचे येयात. ना म्हणटलो घरा बसून राव नाकात. जितले तुमी घरा बसून रावतली तितले पांये दुखोंक लागतले, भेंड दुखोंक लागतली आनी तकली दुखोंक लागतली. कित्याक कांय करना, जितली तुमी भायर सोदतली आनी जितली जावं इगोर्चे लागीं एक्टिविटी आसात वा खंयसरूच मिसळ जातली तितली यू वील ऑलवेज रिमेन एक्टीव उरतली. ना जाल्यार घरा बसून रावलें आनी पयलेंच म्हणलें आय थिंग वचून कितें करतलें हांव, आमकां कितें आसा जाय तें करूंक मेवता. ओके थोडेशे दोन हुबरो मारपाक मेवतली, थोडेशे पळोवपाक मेवतले, आनी थोडेशे हांसोंक मेवतले आनी थोडे खावपाक मेवतले. थोड्यांक मागीर डायबिटी घराको दिनात खंय खावपाक, सांगासर थोडेशे स्विट्स थोडेशे खावपाक मेवतले. सो हे भाशेन कुशालकायेन कितें दीस सारूंक वावरुया. सो घराक कोणें बसून रावचें न्हय आनी हांव पळयतलो कोण कोण येतात ती ओके आनी मागीर विचारतलो दुसऱ्या दिसाक मागीर कोण कोण आयलेली ती आयताराक. सो सगल्यांनी येवया, सांगातान कुटूंब कसो हातूंत आमी वांटो घेवया. ओके आनी तशेंच आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात आमच्या ल्हान भुरग्यांक, कित्याक तांचें पार्टिसिपेशन जाय देखून. फ्रिडम फायटर्स ऑफ इंडिया हो तांचो थीम आसा. भाग घेतल्यांनी आपलीं नांवां सारा काब्राल हो ऑफिसांत तुमी दिवची. तशेंच म्हजे भयण मानू आमी बजेट केल्लो आसा त्या दिसाक दिसपेस आसा. आनीक देखून हांव म्हणटालो गेले त्या आयताराक आमी सांगलेलें आयज आमची तरणाटी भायर आसतली उबी, तांकां तुमी आदार दिवचो. जेन्ना तुमी जाय तें दितात, मागलां जितले फावटी तुमचे लागीं मागलां उदार म्हणून दिलां. सो आयज चड मागोना तुमचे लागीं, जे तुमी थोडे पासून दितले ते आमकां उपकारतले, जो कितें दिसपेस जाता तो. सो चड मागोना, पूण तुमकां दिसता तुमच्या उदार मनान उदार काळजान थोडे पासून आमकां तरी कसलो आदार दिलो जाल्यार आमकां बऱ्याक पडटलो. सो आदींच फुडें तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या आयताराक ऑगस्टाचे 15वेर आमी पास्टर्स डे मनयता. दोबाजीक सकाळीं 8 वाजता आनी मागीर उपरांत हॉलांत कार्यावळ आसतली. त्या दिसाक मिसां सकाळीं हे परी जातली 6:30 वाजता आनीक 8 वाजता. भुरग्यांक दोतोन आसची ना आनी तशेंच 9:15 वाजता जे मीस आसा तेवूय मीस येता त्या आयताराक आसचें ना. 8 वरांचे जे पास्टर्स डे आमी समर्पितले आनी मागीर आमी भुरग्यांनी सगल्यांनी 8 वाजता मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचो आनी मागीर आमी हॉलांत वेतले. ल्हानसो कार्यक्रम थंयसर घडोवन हाडलेलो आसा, सो मनान दवरचें. तशें मागीर सांजेर आमचें सदांचें 5:30 वाजता मिसाचें बलिदान जातलें. फुडल्या आयताराक 17 ऑगस्टाचे सकाळीं 10:30 वाजता कोमनिदाद दे तालिगांव ऑक्शन ऑफ एक्सपेंडिचर फॉर हार्वेस्ट फेस्टिवल जातलें. कासा दे पो हॉलांत तुमी वेचें. फुडल्या आयताराक 17 ऑगस्टाचे ऑर्डिनरी ग्राम सभा मिटींग सकाळीं 10 वाजता तालिगांव कम्युनिटी सेंटरांत वेचें. ग्राम सभेची जमाती ही गरजेची जावन आसा. घरा बसून म्हणलें ते अशें करतात, ते तशें करतात, हें घडटात तें घडटात, दॅट डजंट वर्क. तें तुमकां मागीर आमकां मागीर दॅट ऑल नेगेटीव एनर्जी. बट जितली जावं ती ग्राम सभा जावं दुसऱ्यो जमात्यो जातात, वी हॅव टू गो. कित्याक जायते प्रस्न थंयसर येतात आनी जायते प्रस्न आमचेय आसात. आनी गेल्या त्या आयताराक हांवें सांगलां, तुमी म्हणटली फादर आमी इतलो बोवाळ मारलो, इतले निशेध मारले, कितें जावपाचें आसा तें जालें. पूण ना, जितले फावटी तुमी बोवाळ मारला, जितले फावटी निशेध मारला, जे चड वायट जावपाचें न्हू तें उणें वायट जालां. हें मनांत दवरूंक जाय. जे चड वायट जाता न्हू तातूंत कितें जाता, थोडें वायट उणें जाता आनी थोडें तरी बरेंपण येता. सो देखून जाता तितल्यांनी कितें ग्राम सभेंत तुमी तुमचे ऑर्डिनरी ग्राम सभा जाता तेन्ना वचचें आनी तुमचे जे प्रस्न आसात जावं ते गांवचे जावं ना वाड्याचे जावं हे तुमी सुटावे करूंक वावरचे. ऑगस्टाचे 18 तावन कॉन्साचे परबेक 3 दिसांची उत्मीक तयारी सुरू जाता. त्रिदू तेच उपरांत मीस सांजे 5:30 वाजता सगल्यांनी वांटो घेवचो. आमची व्हडली फेस्त तें 21 तारखेर जे आमचे फेस्त जाता. सो नोवेनाचे त्रिदुमाकूय तुमी वांटो घेवचो. 3 दिसां ती आनीक 5:30 ते सुरू जातलो, पूण बेगीन देखून ते सोंपलो जाल्यार 6 वाजता मिसाचें बलिदान आमी सुरू करतले. कित्याक लोक कामाक वेळ येता, कामाक सोन येवंक मागीर वेळ जाता.
सो देखून 5:30 सारको तेस सुरू करतले आनी मातसो तेस बेगीन देखून काबार जालो जाल्यार 6 आमचे मिसाचें बलिदान येतलें. पूण आतां 6 म्हणला म्हणटा 6 रावं नाका, तेसाक बिया. ओके, जे कोण घरा लागीं आसात तेणें तेसाक बिवचे आनी 3 दिसाचो त्रिदूम बरे भाशेन आमची ओत्मीक तयारी आमी करुया. ऑगस्टाचे 21 फेस्ता दिसाक तियात्र जातलो आमच्या AC हॉलांत सांजे 8 वाजता. तियात्राचें नांव माली बाय पिटर वास, आमचोच गांवचो तो. टिकेट्स PPC मेंबर्साक घेवन येतली. टिकेटीचें मोल 150 रुपया. म्हजे बहीण म्हणून आमचीच बाबा भयणां हो तियात्र कोत्तात, बरो आसा. कॉम्पिटिशनांत पयलो इनाम मेवलेलो आसा. आनीक तियात्रांत हांवूय आनी पादेकार आसा, कांतार म्हणपाक आसा. फोटो पयला आसतलो पूण आजून कांतार रेडी जावंक ना. पळया जाल्यार जातलें. ओके, पूण तुमी येवचे, एटलिस्ट आमकां पळोवपाक तरी येवचे कितें म्हणटात ते. ओके, सो सगळ्यांनी येवचे. हांव तिकेट्यो काडत, कित्याक ताणें सांगलां जे कितें पयसो कितें येतलो तो सगळो आमच्या हॉलांत आनीक आमच्या इगोजीच्या वावराक आमी वापरतले. ताणें कांयच नाका म्हणलां, जो कितें देस्पेस आसा तो देस्पेस काडटले आनी हेर सगळें आसा ते आमी आमच्याच वावरा पासत आमी वापरतले. सो कोणें घरा रावचे न्हय, तियात्रे दिसाक येवचे. ओके, येवचे आनीक तुमी वांटो घेवचो. ऑगस्टाचे 27 10 बुधवाराची भक्ती पेपे सुको सायबिणीची नोवेनां सुरू जातात आनी ऑगस्टाचे 30 मोंत सायबिणीची नोवेनां सुरू जातात. कोणाक आपली इंटेन्शनां दिवंक जाय ताणें हे दिसांनी ऑफिसांत येवन तुमी दिवची. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक 6:30 वाजता कॉन्फ्रारिया, 8 वाजता PPC आनीक सांजे 5:30 वाजता पॅरीस शूट. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं तुमची सगळ्या आनी सोर पदवीदार दिव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मिसाच्या शेवटाचें गायन गावया. F21 संवसारांत वचूंक जाय, पान 9 आनी 5. F21 पेज 95. आयकोल्या देवाच्या उजवाडांत संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या वासांत संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आमी वावरता, सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता खातीर तूं आमकां सांबाळ दवरया. सासणाच्या जिविता